गायज गुड मॉर्निंग सगळीं कशी आहे तुम्ही हाय न्हू बरी सगळीं आमी हाय सगळीं बरी आज जाले 10:30 आनी आतां उठला हांव 10 उठलां कशें आनी बसलें मोबायल घेवन सगळीं कमेंट्स बी सगळे चोयता हांव न्हू सो कमेंट्स बी चोयल्या आनी म्हणटली तोंडाक लायला कितें काय म्हणून सो ह्या दिसांनी स्कीन केअर हांवें प्रॉपर स्कीन केअर करूं ना जिवाकूय बरें दिसना आहलेलें बरें ना आहलेलें सो स्कीन केअर हेअर केअर कंप्लीट बरे भाशेन जायना आहलेलें आनी 2 दीस जालें कितें जालें वतान वयता येता न्हू टॅनींग जालेलें ट्रॅवलिंगान बी सगळें टॅनींग जालें तोंडाक बी सो करूंकू पावना कितेंच करूं ना सो हांवें हो पर्पल क्ले मास्क काडलेलो सो तेगे रिव्यू बी हांव तुमकां दितलें मागीर ग्लॅम गलाचे दितले एकदम बरो आहा तो लायल्या उपरांत थंड फील जाता आनी मागीर वॉश केल्या उपरांत पळय तुका फील जाता तोंडान टॅन रिमूव जाता बरें जाता आनी फेस वॉश तर हांवें टॅनाचोच यूज करतालें ह्या दिसांनी टॅन चड जालो आहा म्हाका सो तेजे बी रिव्यू सगळे ते ग्लॅम गलाचेर येतले आनी बेजार येता म्हाका ग्लॅम गल शूट करपाक आनी ह्या दिसांनी मातशें आनी तेका लागून शूट कांय करूं ना ह्या दिसांनी सो तेका लागून आतां म्हणल्यार आयसन म्हाका बरें सपन पडलें आनी त्या सपनान म्हाका अशें देवान दाखयलें चड ब्रेक चड जाला बॅक टू नॉर्मल यो बॅक टू रियलिटीन यो तूं कितें खंयच्या संवसारान येयलो आहा तुगे रियलिटी कितें तूं कितें लायक कितें तुगे कितें तें सगळें म्हाका सपनान हांवें दिश्टी पडलां जेजून म्हाका वाट दाखयल्या चल चल मुखार वच करीत राव सो आतां म्हणल्यार तोंड धुलें सोमतें पॅक लायलें आनी 15 मिनटां दवरतलें पॅक मागीर फेस वॉश करतलें आनी मागीर ब्रेकफास्ट करतलें ब्रेकफास्ट केल्या उपरांत मागीर ग्लासीस घालतलें आयसन लावसान हें जे नॉर्मल ग्लासीस जाले ते घालतलें ना जाल्यार दोळे वाडटो सांगल्या कंटिन्यू घालना जाल्यार दांबर वाडत रावतलो सांगला सो तेका लागून हांवें म्हणल्यार व्लॉगूय कॉमेंट्स करतलें आतांच मागीर चोवया म्हणून आनी सो चोयता आतां म्हणून 15 मिनीट ऑलमोस्ट जालें मागेलें तोंड धुता आनी मेळटा आतां मागीर ब्रेकफास्ट करता हेचे ओट्स आनी हे ग्रीन आहा न्हू ते हांव एक्स्ट्रा घालता तितून हाडून सेपरेट रोस्ट करून तितून थोडे आसता ते आनी आतां ब्रेकफास्ट करता आनी मागीर चोयता एडीट करूंक जाय ते एडीट करता मेळटा तुमकां मागीर ओके गायज मागीर लूक हांवें तो पिंक कलर आहा पळय तो काडला ओके पिंक आहा तो काडला त्या बाबान चूज केलो न्हू पिंक कलर मातसो टायम लागतो म्हाका हें जावपाक सपाय ओकलाली बेबी हांव बरें दिसला हितून आतां ओकला घालून ते अशें ओकलाली हांव लायकू ना सो हांवें सांगलें ना एडिटींगा मातशें हें करता घालतलेंच म्हणल्यार सो च्या बी पिली आनी आतां एडिटींगा बसतालें आनी सो तेका लागून ते ओकले घायल्या तुमी सांगा म्हाका सूट जाता काय ना तो ओके सूट जाता काय ना तो सांगा असो रावता लायट पडटा तेचेर न्हू रिफ्लेक्शन येता सो सांगा या मागीर मेळटा डेरा म्हाका घालून दिना रुमू कोता मम्मा हॅव टू पूट वाय आफ्टर दिन घालपा हॅव टू डू एडिटींग ना हॅव टू पूट घेवन धांवता बाबू हिंग हेटा आनी हांव हिंग सोफा बसून एडीट करता आनी बुबू थिंग रावन बाबा चोयता हा Yes, I called you Babu. Babu थिंग उबरान एक चोयतालो वचून एडिटींग करता सो बाबीक आहा म्हणून तो थिंग उब रावलान चोयता आनी म्हणजे मिश्टू खूंय आहा मिश्टू आहा रुमान आहा तेशी आहा सो ते सायडीन आहा ते ओके आतां एडिटींग फास्ट करता आनी मेळटा तुमकां मागीर हेटा पापा बरें पादेली न्हिदला आनी तो हेटा पावल म्हाका दिश्टी पडला तो काळा चुडा भायल्या वेका उडयलो बुबूक तो तुका थँक्यू म्हणून घेयलो चुडा दिला म्हणून सो गायज आज जालें इवनींग आतां भायर सरता देडी उदीक घालता गाडयेचेर अशें थंड जावपाक एसी मारल्यार पण फायदो ना जाता मागीर सो ताका लागून मातशें उदी मारता आनी कारसन उदी हाडची पडटा हिंगा वयर कितू धोबे उदी हाडटा आनी मागीर मारता मातशें थंडाये लागून एसीचेर आनी हांयसर फाटलें आहा दाखय तुमकां मागीर मेळटा सकाळीं मागीर जे दनपरां मागीर कांय शूट करूं ना कांय व्हडलेंशें नाहलेलें आतां मातशें भायर सरता 5 सुमार म्हळ्यार मातशें शूट करता म्हळ्यार कितें मेळटा जाल्यार कितें शूट करतलें सो जाल्यार उदी मारल्या गाडयेर मातशें थंडाये लागून मारली न्हू उदी मारल्या उपरांत बरें दिसता थंड जाता की गाडी सो मेळटा तुमकां मागीर ओके ओके
हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे न्हू? बरी. आमी हाय बरी. आनी ब्रेकफास्ट करता. ओट्स. बाब गेला इस्कॉला. आयज तेंगेली होली सेलिब्रेशन. आयज 2 मार्च. आयज तेंगे होली सेलिब्रेशन इस्कॉलान. सो आयज कलरफूल ड्रेस घालून गेला आनी हॅप्पी गेला. आयज आपले फेवरेट शूज घालून गेला, हेचे कार शूज. सो हॅप्पी गेला. आतां चोवया आयज कसो डे वयता, कितें वयता तें तुमकडेन शेअर करतलें. ओके, मेळटा मागीर. काय जेचे मागीर सगळे ब्युटी रिलेटेड प्रोडक्ट्स हांव तुमकडेन शेअर करतलें. ओके गायज, आयज हांव तुमकडेन सगळे शेअर करतलें. म्हाजे ब्युटी रिलेटेड हक्क हे सगळे शेअर करतलें. कलेक्शन रिलेटेड म्हाजे ब्युटीचे. सो गायज, हांवें ते ग्लॅम गला शूट केलें. ओके, शूट करता म्हाका एक फ्रॉड म्हाका कळ्ळें, एक जाल म्हण म्हाका कडेन. सो म्हाका न्हू हो सनस्क्रीन लोटसाचो साप बरो नाहलो. सो हांव रिव्यू करतालें, बरो ना सनस्क्रीन, बरो येवंक ना आनी कितें सगळें रिव्यू करतालें. सो रिव्यू करता तेन्ना फाटल्यान न्हू म्हाका असो स्टिकर लायलेलो कसो दिसलो. सो तो स्टिकर असो काडलो. सो स्टिकर काडला न्हू, हेजेर न्हू बरयला इंदोराक सन आहा म्हणून धबो दिला एड्रेस. आनी स्टिकराचेर बरयला सुरत म्हणून. म्हणल्यार हो धबो यूज केला, म्हणल्यार बॉटल यूज केला आनी दुसरे फ्रॉड म्हणल्यार दुसरे हातून तुमी जाणा न्हू फ्रॉड जाता प्रोडक्ट्सांनी बाहेर डुप्लिकेट प्रोडक्ट. आनी हें करून म्हाका आनी हितू दीस हांव लायता आनी मातशी चित्ता ऑयली जाल्या स्कीन. आतां पळय न्हू ऑयली फील जातली पळय स्कीन. आनी अशें म्हाका ब्रेकआउट्स बी अशें कांय जावंक नाहलो. थिंगा एक ब्रेकआउट जाल्लो, चड लावपाक वचनासलें. वतान वयता तेन्नाच लायतालें. सो येस, बी केअरफूल विथ द प्रोडक्ट्स ऑल्सो. आनी हांव ट्राय करतलें टॅग करपाक प्रोडक्ट जे हांव यूज करता ते. आनी बरें आहा जाल्यारूच हांव टॅग करता ते प्रोडक्ट जे हांव हाडून यूज करता आनी मागीर ते बरें हें जाता जाल्यारूच यूज केलेले प्रोडक्ट तुमकां शेअर करता की तुमी तशें फ्रॉडांनी पडना जावपा. सो बी केन्ना बी तुमी ऑनलायन खंयचो केन्ना बाय आपल्या हेचेर हाडलो, ऑनलायन हाडला जाल्यार प्लीज अशें चॅक करा. हाटल्यार स्टिकर बिकर आहाय जाल्यार हे कराय, काडाय. ओके, काडाय म्हणल्यार चॅक करा, रिटर्न कराय तेच्या टायमार. आतां म्हाका रिटर्न ऑप्शन ना. रिटर्न तेन्नाच हांवें चोयलोलें आनी केलेलें जाल्यार ऑप्शन आहलोलें. आतां कांय करूं मेळना. तरी हांव बॅक कॅमेराचेर दाखयता तुमकां. जो न्हू स्टिकर आहलो थिंगा लायलोलो. ओके, सो असो न्हू स्टिकर आहलो लायलोलो हिंगा हेजेर आहलो तो. सो हांवें थंय चोयलें कितें आहा काय म्हूण चोयल्यार मागीर तो ओडून काडल्यार म्हाका कळ्ळें. सो येस, हें जालें स्कॅम म्हाका कडेन. सो एक जालो स्कॅम म्हाका कडेन, कांय खबर नाहलो बी. आतां नेक्स्ट टायम बी केअरफूल जातलें. आनी हांव खंयचो बी प्रोडक्ट टॅग करता जाल्यार हांव पयलीं चॅक करतलें आनी टॅग करतलें. आनी टॅग केल्यार बी न्हू तुमी घेयल्यार बाहीन येयल्यार बाहीन जाल्यार परतून टॅग चॅक करा. कित्याक ते धाडटाय तशें न्हू, आमी टॅग कोत्ताय बरें म्हणून. आमकां बरो येयला म्हूण तुमकां टॅग करता हांव तोच प्रोडक्ट. पळय तुमी ट्राय करा येयले उपरांत चॅक करपा. ओके, आतां हांव कोता एडिटींग. आज जालो टायम जालो 10:30 जाली आनी 1 वर आहा म्हाका कडेन एडिटींग करून अपलोडिंगाक घालपा. सो एडिटींग कोता मागीर मेळटा. काय जाता ते बाबा हाडपा. मातशें बेगीन वयता, मातशें काम आहा म्हाका, बेगीन धांवता. सो दाखयता तुमकां. ते क्लच मागीर ग्रीन मॅचींग आयज क्लच आनी जॅकेट.